सांगे मिटींग आपल्याला आहे सांगे काय सांगायचे तुम्ही डिस्कशन करपाक कसले डिस्कशन कसले आरक्षण जें आसा हां तें डिस्कशन म्हणजे बाकी आनी लोक आसा हां कितें करपाचें तुम्ही सुभाष कालचे इश्यू झाला तो हां पार्टी म्हणून हां BJP पार्टी नवनाथ नाईक सो तुम्ही सुभाषाक कॉन्स्टिट्युन्सीन रावंक लायता काय कॉन्स्टिट्युन्सी खुर्चेर प्रश्न तो ना प्रश्न आसा बाकी जनरल लोक आसा पळय तेणी आरक्षण जालें पळय कांय आरक्षण जातलें ते सगळे आमी तेका बाकी लोकांनी कितें करप मतदारसंघ एक फावट आरक्षण जालो पेडणेक आसा सो तुमकां कितें जाय आतां जावं आमकां कितें मेळ्ळें आमकां तें रोटेशन करपाक जाय रोटेशन रोटेशन जावपाक एज पर पॉप्युलेशन आणि सेन्ससा प्रमाणे करता न्हू आरक्षण ते मागीर कितें आसता सांगूंक जाय आमकां सद्या आमचो डिमांड या एक फावट आरक्षण जालें की बाकी आनी लोकांक केन्ना चान्स ना ते कोणाक दिसता न्हू लोकशाही बी ज्या मनशार लोक मानता ते वोटींग करतले आरक्षण जातलें खबर ना म्हाका जातलें जालें ते आमचे कडेन कांय ना सद्या नोटिफिकेशन येयलां फुडली ते प्रोसेस चालू आहा कितें करपा ते सरकारा कडेन आमी तुमकां कितें इलेक्शन स्टँड आहा करून इलेक्शना खातीर एक चल्ला करून ना ना इलेक्शन स्टँडच न्हू हो कायमचो प्रश्न हो हे 2 दिसा खेळ न्हू हो फुडले प्रोसेस आसा तेका फुडें कितें जातलें ते लोकांचो बरें. डिमांड आसा सगळ्यांक तुम्ही सांगायची सुभाष सराजी किती गेला तुम्ही कालचा इश्यू झाला तो हां ओके ओके सेम हां कालच्या इश्यूचेर हां ओके ओके गेलेलो आसा मंत्री आसा थिंगा CM गेलेलो इशू तो कितें आहा इशू आसा काय ना ते भाजपाचे कार्यकर्ते असतात तांकां मुख्यमंत्री पक्षाचो अध्यक्ष म्हणून आणि ते कार्यकर्त्यां कडेन उलोवपाचे आसता उलयतात इश्यू तेणी जाला ताका लागून मेळपा आयला ना ना हां त्याच्या खातीर सांगायचे इश्यू कालचा ना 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 पक्षाचे प्रत्येक मतदारसंघाचे किंवा बाकीच्या संदर्भातले आमचे बैठका आसतात तेमी पूण अशी बैठक आमी तेन्ना पणजे किंवा सांताक्रूज जाल्ले तेन्ना पळोवंक नासले पूण आयज फर्स्ट प्रत्येक विशय ते खंयचे खंय जोडपाचे नासता न्ही पक्षाची एक प्रक्रिया प्रत्येक वेळार होच म्हजी लायन हें आसा न्ही ती सांगत आसता न्ही पक्षाच्या हातूंतल्यान काही विशय आसता ते पक्ष घेतलोच न्ही म्हणटकीर ते शहराच्या मध्यवर्ती हांगा येदे व्हडले ऑफीस आसा कितें वाद आशिल्लो जाल्यार आमी हांगा करतले आशिल्ले तर हांगा करचेच नाशिल्ले न्ही सादी गजाल न्ही पूण काल तुमी म्हटला पळय तशें आमी उलयतले काय म्हणलें उलयतले हय उलयतले कितें आसा विशय आसा ताका कितें सांगपाचें तें सांगिल्लें आसा सगळ्यो गजाली हांव पत्रकाराच्या पत्र परिशदेच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सांगूंक शकना तो भारतीय जनता पार्टीचो अंतर्गत मामलो आसता कोणें खंय कितें केल्लें आसा तें केल्लें आसा जाहीर कोण तरी विचारता ताका एक न्याय हाका एक न्याय अशें कांय ना भारतीय जनता पार्टी योग्य तीच भुमिका घेता आनी तांकां कोणाक बाकीच्यांक हें खबर आसचें ना न्ही उलयलां काय ना तें आनी कितें नाल्यार प्रत्येक गजाल उलयले बरोबर हांव उलयलां म्हणून पत्रकार परिशदेन सांगप ना हांव फाल्यां उलोवचो अशें म्हणून पत्रकार परिशद अशें जायना पार्टीचे सिस्टमींतल्यान पार्टी वता शिस्तीन वता म्हाकाय सुभाषान म्हटलें की बाबूशाक खंय केला एक्शन ना म्हटलें म्हणून तें आमी कितें उलोवपाचें आसा तें तांचे बरोबर बैठक आमची जाल्ली आसा उलोवणी जाल्ली आसा आनी एक विशय म्हणटा पळय तो एके सायडीन सुभाष फळदेसाय दुसरे सायडीन काल बाबू कवलेकराच्या खूब समाजाच्या लोकांनी मिटींग घेतली की तांकां इन्क्लूड करचे हय तांची डिमांड आसा न्ही न्हू तोय प्रोसेस आतां जावंक शकता ताजो डिमांड आसा तो प्रत्येक ताजो डिमांड आसा त्या डिमांडा प्रमाणे हें आसा तें जातलें नमस्कार येवकार तुमकां आमी सध्या आसा BJPच्या हेडक्वॉर्टर पणजे हांगासर आनी
काल सगळ्यांकूच खबर आहा की काल सांग्यासर एक व्हडलो बोवाळ जालो तो म्हटल्यार सांग्याचे जे मंत्री सुभाष फद आसा सांग्याचो आमदार त्याचे जे सपोर्टर आहा तेंच्यांनी काल ताका घेराव घातला आनी सांगले की तूं आमकां ह्या फावटी जाय म्हूण कारण एस टी रिजर्वेशन जाता म्हणून सांग्याचें नांव फुडें येतालें ताका लागून तेजे सगळे जे सपोर्टर आसले ते चाळवले आनी ते म्हणपाक लागले की दामून जेन्ना सांगले की दामू नायक जो BJPचो अध्यक्ष आहा तेणी सांगले की जर सुभाष फदेसाय खुर्चेर जर इंट्रस्ट दाखयता जाल्यार तेजेर एक्शन जातली ताच्या उपरांत काल तेजे सुभाष फदेसायचे सपोर्टर जमले आनी तेंच्यांनी सांगले की दामू कितें उलयलें ते रॉंग उलयलें आनी तेणी मिटींग करपा खातीर सांग्यार येवची अशी तांच्यांनी मागणी केल्ली बट सगळो जो काल आमी सगळ्यांनी पळयलेलो आसा बोवाळ जालो ताच्या उपरांत आयज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच्या बरोबर BJPचे अध्यक्ष दामू नायक आणि मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी तशेंच सुभाष फळदेसायचे सपोर्टर सगळे आयज BJP मुख्यालयान पावलेले आसा आनी आतां तेजेर मिटींग जातली आमी जेन्ना आतां दामूक विचारलें तेन्ना दामू नायकान सांगलें की मिटींग आहा ती कार्यकर्त्यांची आसा तसो कितें विशय ना अशें तेंच्यांनी सांगलें बट ही मिटींग आहा ती फक्त जो कालचो इशू जाला सांग्यार हांगासर कारण सांग्यार जर एस टी रिजर्वेशन जालें जाल्यार सुभाष फळदेसायची तिकेट थंयच्यान कट जावपाची शक्यता आसा ताका लागून जे ताजे सपोर्ट चाळवला तेजो आयज तांकां तेंचो विशय सुटाव करपा खातीर खास मुख्यमंत्री आनी अध्यक्ष हांगा मिटींग घेता आनी आतां आमकां पळोवचें पडटलें मिटींगा उपरांत कितें जाता मुख्यमंत्र्याक आमी विचारपाचो प्रयत्न केलो पण मुख्यमंत्र्यान आन्सर दिवंक ना सो मिटींग जाल्या उपरांत आमकां कळटलें की एकंदरीत कितें आन्सर मेळटलें आनी तेजे सपोर्टर आहा ते खूश जातले काय कितें ते पळोवचें पडटलें बट सद्या पणजे हांगासर CM प्रेसिडेंट आनी सुभाष फळदेसाय सपोर्ट त्यांची मिटींग सद्या चल्लेली आसा ही सद्याची अपडेट आहा अशेंच अपडेट हाडून तुमी पळयत राव द वॉयस पोरगां हांव पणजेच्यान रुपेश रावत The voice for Koi.